बातम्यो सारची उतरां अर्थपूर्ण आसोंदी 9 ऑगस्ट 2022 भावार्थाची उसारणी म्हजे वाटेर आतां अनपेक्षीत पेसांवां आयल्यान म्हूण हांव घोशण करतां। हांव मुखार चलतां आनी म्हजे लागीं गरजेचें की चड आसा। देवान म्हजे खातीर अर्बूद दरवाटे उक्ते केल्यात। तो म्हजे खातीर जोगत्या लोकां लागीं उलयला। भोव चड आनी वर्त्या मापान आनी आदारा भायर वाडवळ म्हज्या जिवितांत पळयता आनी Ephesians 3:20 हाजो साक्षीदार जावन आसा। हे म्हजे घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणा। क्रिस्त म्हजे तें जियेता म्हणल्या साक्षेन हांव सदांच जियेतां। पिडा, दुबळीकाय, मरण, सलवणी, खंतीक म्हज्या कुडीचेर अधिकार ना। सदांच हांव म्हजो आत्मो, प्राण आनी कुडींत दैवीक आनी अलौकीक जिवीत जियेतां। जिजूच्या नांवान आमेन। हांव जिजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव गतायेन भरलां। हांव भलायकेवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव सक्तिवंत। हांव मागतलो। हांव स्वतंत्र। हांव देवाच्या मोगाचो। हांव देवाच्या आनी मनशाकळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीक भी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला। हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जाला। हांव आयन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा तें समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां बरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जिजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सफळ जाता। जिजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात। हांवें जिजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव सोडून घेतल्यात। हांव आत्मो जावन आसा। म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा। म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जिजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक संदांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक जिजूच्या मना परी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होनवन वचूंक आज्ञा दितां। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूंक आनी गांठीक बोल उलयतां। म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारें भितर इगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जोगते प्रमाण प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनीक पोपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एक रक्त कणांत जिवीत आसा। म्हजीं हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सभाये बरी। म्हज्या केंसाची ग्रंथी घटमूट आसात आनी म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक फरमायता। आनी खंय वाडावळ आसा थंय ग्रंथियांक वाडावळ उलयता। म्हजे दांत निज्यो निज्जेचीं हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सब जीव रस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेकाक उत्तम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य जगते कार्यरुपाक हाडटात। म्हजे जिरवणेची वेवस्था हांवें सगळें सगळें कान जिरोवन घेता आपणायता आनी जिरयता आनी त्याची उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर्व तरांच्यो वायट सवयो सुरो सिगरेट ड्रग्स लेखवर्तेकांचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय खबऱ्यो निदन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्तच्या विदेयपणांत हांव बांदून हाडटां। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचिल्लें हर एक
मुझे जीवित भलाई की जन आसा तशें कणान दुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयच्याय अलर्जीक मुझे वेर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर रास वडसलोंक म्हाका अधिकार दिला। मुझी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयेची जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोषण आनी रक्षण दिता। म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करता आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेंच अव्यवस्था आनी अपंगताय न करता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशाक कुडी शास्त्रीय आनी जैवीक संगती क्रिस्ताची सुच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। आलेलुया, आमेन। देव पाप मुसो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत मुसो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत मुसो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।